Like, subscribe, and get notified. The Serula Gaokrancho Ekwoth has been formed by taking into confidence like-minded Gaonkars. They stressed the need to break the stranglehold of two families on the comunidad and fight corruption and illegal sale of land. They also outlined their manifesto to fight the coming elections. वेगवेगळ्या भागांतल्यान जे गांवकार ना जे शेअर होल्डर ना अशांक हांगा प्लॉट्स दिल्ल्यात. ह्या पिटर मार्टिनाचेर आतां पर्यंत 3 FIR जाल्ले आसा. प्लस ताचेर कितल्योश्योच कंप्लेन्स ज्यो आसा त्यो पेंडींग आसात. आमी स्वता जेन्ना ह्या कम्युनिटीन लक्ष घालतात तेन्ना आमी काही पत्रव्यवहारूय केल्यात आनी त्या पत्रव्यवहारान ऑडिट जाला काय कितें हें मागलें जाल्यार गेली 5-6 वर्सांचे ऑडिट जावना. काही डॉक्युमेंट्स मागता एज अ गांवकार वी हॅव गॉट अ रायट टू आस्क फॉर मिनिट्स ऑफ द मिटींग. जे कितें घडटा ताचे मिनिट्स जे आसात मिटिंगेचे मिनिट्स हे आमी मागतात जाल्यार ते आमकां ते दिनात. एबल कंपोनंट लिस्ट म्हणजे इफ यू आर गोईंग फॉर इलेक्शन्स जाल्यार एबल कंपोनंट लिस्ट म्हणून आसता ते मागले ते दिना. आमी वोटर लिस्ट मागतात तातूंत गांवकार आसतात शेअर होल्डर आसतात ते लिस्ट मागले ते दिना. हे सगळे आमी पत्रव्यवहार जो आसा हो कम्युनिटी कडेन आनी एडमिनिस्ट्रेटर नॉर्थ गोवा जो आसा हाजे कडेन आमी केल्ले आसा. पण एवरी टायम ताका बदल दिवप आनी आमकां दिवप ना अशा पद्दतीन ही कम्युनिटी सेरुल्ला. दॅट्स वाय आय सेड वी सस्पेक्ट की हातूंत फ्रॉड आसा काय म्हणून. जी ऑडिट पेंडींग उरल्यात ती ऑडिट आमी आयल्या बरोबर सगळे ऑडिट कंप्लीट करतले आनी रेग्युलर जे ऑडिट जावपाक जाय एवरी इयर ते ऑडिट आमी करून उडयतले आनी इमिडिएटली वी डिक्लेअर द झोन. सगळ्यात महत्वाचें म्हणजे आमी कम्युनिटी सेरुल्लाचो आमी सेरुल्ला गांवकार भवन हे आमी करपाचें आसा. कारण आमचे गांवकार जे आसात हे वेगवेगळ्या भागांनी आसात गोंयच्या भायरूय आसात. प्रामुख्यान सावंतवाडी म्हणा बांदा म्हणा ह्या भागांतूय आमचे गांवकार आसात आनी त्या लोकांक हांगा जेन्ना येतले तांचे हांगा कांयच ना. त्या वेळार पाटापाटीच्या वेळार म्हणा किंवा हाजे वेळार ते गेले थंय सोडून. पण ते गांवकार आसात. शिक्षणा खातीर म्हणा किंवा मेडिकल फॅसिलिटी खातीर म्हणा तांकां गोंयांत येवचें पडटा तेन्ना ही फॅसिलिटी आसची. आमच्या कम्युनिटीक तातूंत उत्पन्न म्हणजे गांवकारा कडल्यान वी मायट चार्ज ऑर मे नॉट चार्ज दॅट वील बी नॉमिनल दॅट वी वील डिस्कस. पण थंय एक बरो हॉल आसचो तातूंत जें उत्पन्न येता दॅट इज हें उत्पन्न आमच्या कम्युनिटीकूच जावपाचें आसा. सेरुला गांवकाराचो एकवट ह्या इलेक्शनाक आपले पॅनल घालतलो आनी पॅनलचे जे कॉन्टेस्टंट्स आसतले ते कोण आसतले ते येणाऱ्या काळात आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जाहीर करतले. पण सेरुला गांवकाराचो एकवट ह्या मंचार बसल्या पळय त्या लोकांनी प्रमोट केला. कारण गेली कितलींच वर्सां आमी कम्युनिटीच्या हितान कांय ना कांय चळवळ कांय ना कांय इश्यूज घेतात. पण म्हाज्या परीन हांव घेता, बिलबर आपल्या परीन घेता, महेश आपल्या परीन घेता, आतायत आपल्या परीन घेता. आनी आमकां ह्या वेळार दिसलें की एक कॉन्सर्टेड कलेक्टीव एफर्ट आसपाक जाय. हे 10-20 वर्सां जे पॅनल एकूच पॅनल रूल करता ह्या कम्युनिटीचेर आनी सगळो तो गोळ घातलेलो आसा कम्युनिटीन. आनी लँड फ्रॉड्स आनी ऑडिटान प्रॉब्लम फायनान्शियल इरेग्युलरिटीज तुमी सांगता पळय ते मॅनिप्युलेशन ऑफ रिकॉर्ड्स म्हण कितें म्हण शेअर होल्डराचे बोगस जोडेरो बोगस मातृकूल बूक टेम्पर हे सगळे जे जाल्ले आसा पळय एलिगेशन. आनी ह्या हेचेर कम्युनिटीन कितले प्रशासक बसयले कितलेशे इन्व्हेस्टिगेशन एसआयटीज बसयले आनी कितें कितें जालें ते सगळे ह्या लोकांच्या कार्यकाळान जे जाल्ले आसा. कोण ते? एक म्हणल्यार आबेल लोबो फॅमिली आनी दुसरो म्हणल्यार पिटर मार्टिन्स. Watch on Herald TV.